प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आम्ही एक घडी आमच्या दोळ्यात आमच्या मोगाळा बाप्पा तुका अर्गां दिता बाप्पा. ह्या दिसा पासून आमी हांगा जमल्या तुजें उतार आयकूंक, तुजे उतरा वयर आमी नियाळ करूंक, आनी तूं कितें आमकां सांगताय तें आमच्या जिणयेंत पाळच्या खातीर तुवें आमकां हांगा सांगाता हाडलाय. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता. तुजे एकल्या सपुता द्वारे तुवें आमकां सर्व संवसारी संस्थितावन तुवें आमकां पयस दवरलाय आनी आमकां तुजें सर्गीचें येवजण आमकां तुज्या पुता द्वारे तुवें कळीत केलाय. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता. आमकां तुवें बापा एक मजतदार पटयलाय. त्या मजतदारा वरवीं आमी ह्या संवसारांत आमचे दीस आमी सरतांव. त्या मजतदारा वरवीं आमी तुज्या सेवेंत आनी तुज्या उतरां द्वारे चलोवंक आमकां मजत मेळटा. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता. बापा हांव तुजे मुखार हांगा उबो रावलां. तुजें उतार हांवें हांगा सांगूंक आनी तें उतार तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे तें तूं म्हाका कळीत करते आसाय. हांवें कितें उलयचें, कितें सांगाचें म्हणून तूं म्हाका कळीत करता आसाय. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता. पवित्र आत्म्या तूं ह्या सेशनाचो कंप्लीट कंट्रोल कान घे. हांगा आसची माध्यमां आनी कितेंय हांगा कितेंय अडखळ आसा तुज्या उतराक तें हांगा तावन हांव बांदून तें दर्यांत उडयतां. हें मागणें करतां बापा जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन. आमेन, आमेन, आमेन. आमी देवाक कशें वळखता? आतां आमी हांगा कित्याक आयल्या? मायक दितात गे हांगा. आमी हांगा कित्याक आयल्या म्हणून देवाचें उतर आयकूंक कोण जाय ना? देवाचें उतर आयकूंक मागीर आमी कित्याक आयल्या हांगा? आमच्या जिवनांत समस्या आसात गे. आमी आमचे समस्ये समाजावंक म्हणून हांगा आयल्या हांगा वय शांत समाधान ना म्हळ्यार ही समस्या येता ना. प्रेज गॉड. वय देवाचें उतर आयकूंक, ताचो अनुभव करूंक आनी तातूंत आमकां नियाळ केल्यार आमकां ताचो गूट उगडाप जाता. देवाचो आमकां कितें म्हळ्यार आमकां शिकोवन कशी मेळ्ळी? आमकां पयलें शिकोवन कशी मेळ्ळी? भुरग्यापणान इगर्ज मतेंत आमकां प्रेज गॉड. वय शर्मा तशें वय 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 मागीर आयकूंक पुरो मेळटा. वय आनी तशें पुरो म्हणटना सादारण देवाच्या विशयान समजोनी येता मेळटा. ओके. आनी अशें प्रयत्न बरें समाधान जाता. वय तरी तुमी देवा सरशी आतां देवाच्या संबंदांत आसात म्हूण जालें. तरी संबंदांत आसात जाल्यार तुमी मागल्लें तुमकां तुमच्या इच्छा अनुसार मेळटा गे. हांवें देवा कडेन मागोंक ना येदोळ मशीर मागलां इतलेंच म्हाका बरी भलायकी दी आनी हांव तुजो मोग करतां. म्हाका रात सांबाळ चलोवन व्हर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक. ओके. इतलेंच मागचें हांवें. बाकी कांय मागूंक वचना देवा कडेन. ओके. तर आमी देवाक कशें वळखोवचें? देवान आमचे खातीर कितें केलां आनी देवा मदलो
आनी आमच्या मदलो संबंद कसो आमी त्या विशयांत आमी शिकया. जायत गे ब्रदर जेनेसीस 1:26. आमकां देवान संवसाराक धाडटाना कशें धाडिल्लें म्हळ्यार एका परकी बरी करून धाडिल्लें गी वैगी आमकां ताची भुरगीं जावन करून धाडिल्लें गी कशें धाडिल्लें ताची भुरगीं जावन कित्याक म्हळ्यार ताणें ताच्यात सुरपायेचो सारक्याचो आनी सुरपायेचो आमकां रचुल्लो आनी संवसारांत आमकां मनशांक जिवोवच्या खातीर कितें गरज आसा सकडी कर्ण जाल्या उपरांत मनशाक संवसाराक हाडुलो. पयलें मनशाक धाडन संवसार तुमी प्रकृती करा म्हणून सांगूना वैगी सगळें रूख झाडां दर्यो मासल्यो आनी कितें मनशाक गरज आसा तें सकडी कर्ण मनशाक मागीर धाडिल्लें पैगी वय. तरी आतां आमी देवाचें उतर कितें म्हणटा पळय उत्पत्ती 1:26. आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर अंतळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवंक. प्रेज गॉड. सकयल करया. तरी देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो. पळय ताणें आमकां पार्शालिटी करूं ना. आतां आमी जाल्यार कालें करता ताणें ताचो एक चुरी ताणें स्वार्थ म्हणून दवरूं ना. सगळें रेडी केलें. मनशाक लास्टाक रेडी करतना देवान म्हणलें देवान कोणा कडेन म्हणलें आतां देवान म्हणाचें जाल्यार मनीस थंय नातुल्लो. देवान कोणा कडेन म्हणलें न्हय देवान कोणा कडेन म्हणलें आदामाक रचच्या पयलें. आतां हांगा देवाचें उतर म्हणटा आनी देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया तशें सांगलें वैगी. तरी देवान कोणा कडेन म्हणलें प्रेज गॉड. थंय जेजू आनी पवित्रत्मो आनी तूं देवाचें उतर सांगता पवित्रत्मो उदकाचेर पासायो मारनासलो. उदकाचेर आसलो पवित्रत्मो. पळय मनशाक दुसऱ्यांक हें करतना ताणें प्रकृती करतना देवान तशें कन्सल्टेशन केल्लें उदाहरण ना. पूण मनशाक करतना ताणें बारीक संगत्योय ताणें मनशा भितर घाल्यात. कित्याक म्हळ्यार ताच्याच सारक्याचो ताच्याच सुरपायेचो मनशाक ताणें रचलो. तरी मनशाचो थंयच कळटा देव मनशाचो कितलो मोग करता म्हूण. कित्याक म्हळ्यार देव सुमोग. देव कितें उतर सांगता उतरत देव. देवाचें उतर आमकां तें गोत्तू नासतना आमी बायबला विशयी तें तितलें डीप वचनासतना आमी वयल्या वायर आमी समजून आमकां देवाची वळख समान जातली. तुमकां म्हणून आमकांय पयलें आमी देवाच्या उतरांत येवच्या पयलें हें टिचींग आमकां मेळच्या पयलें आमी तुमचे बरीच आसल्या. आमी हातूं देवाच्या उतरांत येवन ताचे भितर आमी टिचींग आयकून आमी
तांतू आमी मुखार आयल्या आतांय आमी शिकोवन आसा आमी तुमकां सांगता जाल्यार आमी शिकता त्या खातीर तुमी कसलेय डावट आसा सीदा आमकां विचारयेत आमी ते डिस्कस करयेत कांय हें ना आमच्या रितीरेंत उलयत कांय प्रॉब्लेम ना सो आतां देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया दर्यांच्या मासलेंचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जिवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवं आतां सक्कडी रचून दिलें सक्कडी रचून दिल्या उपरांत तरी आतां मनीस कोणा वयर अधिकार चलयता मनशा वयर म्हळ्यार ताका देवाच्या उतराचे सत गोत्तू ना देवाचें उतार म्हळ्यार सत सत गोत्तू नासतना मनीस तशें करता पूण देवाची मांडावळ दुसरी जे देवान आतां अब्राहमाक आनी पुरा कशें बेसांवांनी भरलें तें पुरा देवाचो मोगूच दुसरो देव आमकां मनशांक इतलो मोग करता की बाकीचे पुरा वस्तूंचेर अधिकार चलोवंक मनशांक दिला वैगी ताणें सर्ग रचलो देवान संवसार रचलो सक्कडी रचलें पूण संवसाराचो अधिकार आमचे मनशां वयर दिलो ताणें मनजातींक दिवना अधिकार पूण आतां मनीस मनजातीचे वरणी फास्ट अधिकार चलयता पैगी आमी आतां आमचेच पळया घरांनी मनजाती आमी पोसतना तांकां कितले आमी पेट करता तांकां उस्क्यार कान घेवन ते तोच मोग आमी मनशांक दिल्यार कितलें बरें आसता वैगी पूण सकाळ वरणी पयल्लें आमी देवाचो मात्र मोग करूंक फस्ट आमकां देवान आमचो मोग एक्चुअली आशिव ना तो ताणें आगापे मोग केलो आमचो ताणें ताच्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडलो संवसारी धाडन आमकां ताणें सोडयलें सर्व सोडवण केली आमची पैगी ताका आतां तो तितलो आमचे वयर मोग नातुलो जाल्यार आपल्याच एकल्याच पुताक तो धाडतो आसलो की आतां आमी हे पळया दिता जाल्यार ताणें कालें करूंक आसा ताच्या नांवार करूंक आसा हेंत देवाचें उतर देवान आमकां नांवार करून दिलां हें बरयल्लें डॉक्युमेंट हें म्हजें न्हय आनी तुमचें न्हय हें देवान दिल्लें देवान पवित्रत्म्या द्वारी हें पुरा केल्लें कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्मय देवाचोच वांटो वैगी त्रिएक देवांत पवित्रत्मो आसा सो आतां आमी संवसारी मनीस एक प्रॉपर्टी एक भुरग्यांक दिल्या उपरांत पूत तातूंत मॉडिफिकेशन करूंक जायचें आतां एक एग्जाम्पल हो एक प्रॉपर्टी आसा आतां पूत म्हणटा म्हाका हें करूंक जाय हांव हें करता पूत सपरेट जाला हें करता आतां तो बापाय कडेन इसारता की इसारी जे म्हूण आसा की ताका त्या प्रॉपर्टींत कांय करूंक चेंजीस करूंक जावंक पुरो डेवलपमेंट करूंक कालेंय करूंक इसारी जे म्हूण आसा की करेक्ट प्रेज गॉड त्या खातीर देव संवसारार आमकां दिल्या उपरांत संवसार तो तातूंत मदें पडना आमी कालें करता
आमी कालें करता आमी त्या ताळा देवाची खुशी कितें जावन आसली मनशान बऱ्यान आसा जे कांय ताका कश्ट येवं नजो म्हणून कित्याक आतां आदाम आनी येव तांकां रचल्लें सक्कडी दिल्लें भुमी वैकुंठान तांकां सक्कडी दिल्लें कांय उणें करून नातलें फळां आनी पुरा काण्ण खातालीं बिंदास आसलीं कांय काम करूंक नातलें वैगी तांकां त्या दाळा ती देवाच्या संबंदांत आसलीं पूण केदाळा संबंद पाड जालो देवाच्या उतराक ती सुकली त्या दाडा देवाच्या उतरार ती सुकलीं देवाच्या उतराच्या विरोध गेलीं ती देवान सांगलें ह्या रुखाचें फळ तुमी खावं नजो म्हणून सांगलें त्या दाळा ती सुकलीं त्या दाळा ती तांकां इडन गार्डनांतून भायर काडलें गी आं मागीर कालें गेलें भायर काडीत येत न्हय देवाच्या उतरार सुकली न्हय ती पूण तांचो अधिकार काडूना तांणी कितें मेहनत कांय करूंक नासतना ती जियोन आसलीं देवाच्या संबंदांत आसलीं पूण केदाळा देवाच्या विरोध गेलीं ती देवाच्या विरोध गेल्ले ते दाळा थंय संबंद सुकलो वैगी संबंद सुकले ते दाळा कालें जालें आं कित्याक काडलें उपराटलीं पूण थंय एक जिवीत असो रूख आसलो त्या जिविताच्या रुखाचें फळ केल्यार जिजून आयल्यार संवसारांत तें सामा करूंक जायनातलें त्या खातीर आतां सगळे मनशाक पाड जावचें नाका प्रत्येक देवाची मांडावळ आसा त्या मांडावळीक आडकाळ येवं नजो म्हणल्यार तांणी थंय तावन काडलें आतां सर्ग सुरेस्पराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणें मनशांक दिली पूण पृथ्वी दिल्ली सगळें खंयचेंय करूंक नासतना जिवीत तांकां सारूंक जातालें पूण तांच्या पातका वरवीं तांणी वगडायलें आतां देव म्हळ्यार मोग वैगी देवाचें उतरत तें मोग आतां सॅम 89:34 घालप आतां देवान आमचे मदें कलय संबंद केल्यात कलय एक ताणें आमकां दिलां तो आमकां पाटी काडिना पूण आमकां तें देवाच्या उतरार कळाचें वैगी देवाच्या उतरार पळया आमी म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना दिल्लें उतार हांव पाटी काडचो ना प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड वैगी देवाचें उतर कालें म्हणटा पाटी काडटा गी ना आतां आमी एका बापायन एका पुताक प्रॉपर्टी दिल्यार तो तातूंत बरें गेल्यार पुताक इल्लें समाधान नासता हांवें दिल्लें सामान जालें पूण पाड गेल्ले दाळा कालें म्हणटा राग येता ते दाळा बापाय कालें म्हणटा कालें म्हणूंक शकता तुवें लगाड काडटाय म्हाका ती पाटी दी पूण देव तशें न्हय देव एक पोटी कितें उतर उलयता ताचें परमनंट कितें सांगलां तें केदाळाय तें डिलीट जायना त्या खातीर देवाचें उतर सत म्हणचें
देवाचें उतर केदाळाय सराना तें म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतर हांव पाटी काडचो ना. आमी काडटा गी जरी आमी देवाच्या शिकवणेंत आसा गी आमकां दुखता ना, आमचो भुरगो जावं दी, आमचो बापोय जावं दी, आनी कोणी जावं दी, आमी ताका रिएक्शन करता वैगी. पूण देव कालें करता. देवान सगळें रचून मनशाक दिलां. देवान सांगलें पृथ्वीचेर तूं अधिकार चलय आनी पृथ्वी मनशाच्या अधीन दिली. आतां आमकां बघता थोडे फावटी सडणे जाताना देव नांगी, देव कित्या अलें पुरा पळोवनी वगेत रावला, म्हाका इतले कश्ट कित्या दिता, म्हाका ही पिडा कित्या दिता. आमी भरपूर तांगी कित्या भरपूर तां देवाचे उतर आमकां समान गोत्तू ना. आमकां देवाच्या उतराची जाणवाय ना. त्या खातीर आमी सांपडता. पूण इजी ना संवसारांत जियोवचें. पूण आसा कोणाक देवाच्या उतरार आसल्यांक. पूण तशेंच मनशांक कश्ट येतात गी, पिडा शिडा येता गी. मनशांक पिडा शिडा येताना कालें करता, भियेता, देवाक पुरपुरता, शेजारच्यांक पुरपुरता, आमच्या घरच्यांक पुरपुरता. म्हजे कश्ट तुमकां गोत्तू नात, हांव इतलें करतां, तें करतां, हें करतां म्हणटात गी. कित्या आमी म्हणटा देवाचे उतराची समजोनी ना आनी देवाचें उतर आमचे भितर काम करिना. येयलें कश्टान बारी इजी जाता आमकां आयकूंक, पूण आमच्या जिवनांत तें कर्ण काण घेतना आमकां कश्ट जाता. कित्याक म्हळ्यार तेंत आमी पयलें जावन आमी मागता वैगी, पूण आमकां मागणें कशें करचें म्हूण गुत्तू ना. आमी कालें म्हणटा दी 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 देवा, म्हाका बरी भलायकी दी, म्हाका बरें काम दी, म्हाका बरें घर दी, म्हाका बरीं भुरगीं दी, म्हाका बरी बायल दी. यंत आमी दी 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 दी. त्या दीस जिजून देवान आमकां पयलें सक्कडी कर्ण दिल्लें, आमी होगडायलें. पूण जिजू आयल्या उपरांत जिजून कालें केलें. जिजून आयल्या उपरांत कालें केलें. जिजून उलयत सांगा, जिजून आयल्या उपरांत कालें केलें. जिजू आयिल्लो काल्याक म्हूण सांगतात गी. आमचे बातकां मोगसूंक कुमसाराक बसलो गे. मनशाकुळाची सडवण करूंक. मनशाकुळाचे एकच वाक्यान सांगचें जाल्यार आमी वगडायल्लो संबंद देवा आनी मनशा मदलो पुनर्स्थापन करूंक. तो संबंद जिजून करनातलो जाल्यार आमी व्यर्थ, आमी हांगा येनातल्या, आमी अशें आसते नातल्या, आमी भावार्थाच्या शिकवण्यांतूच आसते ना. जिजून आयल्या उपरांत खंयची शिकवण दिली?
जिजून आयल्या उपरांत खंयची शिकवण दिली पातकीजीने बदलूंक पत्कीजीने बदलून सर्गीचे राजाचे बरे कबार सत्मनूक आमकां ताणें उलो दिल्लो वय आनी एक आसा एक इम्पॉर्टंट सत समजोवंक सत समजोवंक मागीर रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जिजून गुण करतना काले म्हळें काले म्हळें तुज्या भावार्थान तुका गूण केली बावार्थ बदलिलो बरवसो आसलो बावार्थ बदललो हे व्हडलें मेजर व्हडली सर्जरी गेली जिजून हर एक खाम ताणें शिसांक सुमेत दोनीर धडबडतना ते वाऱ्या वादळांत जिजू न्हिदलो काले म्हळें शिसांनी तूं आनीक न्हिदोन आसाय आमी हांगा बुडते आसा आनी शिसांक उदकार सोलोवंक ताणें कशें सांगलें जेजू सोलोवन येताना ते भियेले आनी शिसाक येवंक सांगलें त्या दळा कालें दंडोळ्ळो तो भावार्थ भावार्थ जिजून सगळें भावार्थान बदललें जिजून केल्लेंत काम तें प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड भावार्थ कालें म्हणून समजूया आमी हेब्रू 11 ताचे वरनी पयलें 11:6 घालप तरी देवाक आमी कशें मानवंक जाता भावार्थान भावार्थान वसा सिस्टर तरी पूण भावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा देव आसा ते देव आसा आनी आपणाक सोदतल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हण पातये जाय तरी भावार्था विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना तरी भावार्थ ना जाल्यार आमकां प्रतिफळ मेळना कांय ना आतां भावार्थ म्हळ्यार कालें हेब्रू 11:1 घाला भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसोन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री प्रेज गॉड सकडी म्हणया भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसोन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयंत आमकां आसा ती खात्री आतां आमी तूं कालें म्हणटा आमी दिसचें उलयचें गी दिसनातलें उलयचें गी दिसनातलें उलयचें दिसनातलें सांगचेंत दिसनातले विशयंत सांगचेंत आमचो भावार्थ आतां एग्जाम्पल आतां तुमी एक घर बांदतात घर बांदतना तुमकां कालें आसता तुमच्या मोतींत चिंताप आसा अशें एक चिंताप आसा आनी त्या चिंतपा प्रमाणे तुमी एक प्लॅन करयतात इंजिनियराक आपोवन वय गी वय पूण तुमचे कडेन ते पयलेंत एक प्लॅन आसता वय गी ते एक अशें जायचें हॉल हांगा जायचें किचन अशें जायचें बेडरुमां अशीं जायचें एंट्री अशी जायचें तें हें म्हणून वय गी सो तुमकां ती आसता गी खात्री तुमचे कडेन आमकां घर जातात म्हणून वय तें प्लॅन तुमचे भितर आसता तशेंच भावार्थ म्हळ्यार आमकां कितें दिसना आमी त्या संगती विशयंत आमकां आसची 100% खात्री तें जावंक पुरो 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 100% खात्री तें जावंक पु
आतांत जाता नाजाल्यार फाल्यां जाता परवां जाता नाजाल्यार जाता. आतां अब्राहमाक देवान बसवणी दिल्ली वैगी कितल्या वर्सान दिल्ली ताका 75 इयर्सान दिल्ली ताका बसवणी. पूण ताका भुरगे केदळा जाले 199 इयर्सर ताका भुरगें जालें. तेदोळ मुसर तो कालें करनासलो हां नेकेत्रां वय ताणें देवान बसवणी दिल्ली ताका नेकेत्रां बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी पांय रेवे प्रमाणे रेवे बरी तुजी संतत वाडटली म्हणून वैगी. सो त्या बावार्थान तो आसलो गी. वय आतां आमी जाल्लें जाल्यार कालें करतले. देवान म्हाका सांगलां सायबा आनी की जायना. आमकां आतांत कितेंय जायचें त्या प्रमाणे आमकां पेशन्स ना. देव तसो न्ही. देवाचे एक प्रोसिजर आसात, देवाची एक सिस्टम आसा, त्या सिस्टमान मात्र काम जाता. देवाक मनशाक हर एका मनशाक देवाक हर एक एक प्लॅन आसा. तें प्लॅन एस्टाब्लीश जायचें जाल्यार पयलें तो देवाच्या उतरार आसा जे देवाच्या संपर्कार आसा जे ताचे उपरांत मात्र जाता. देवाच्यो कितेंय प्लॅन आसा जाल्यार आमी देवाच्या उतरान नासतना आमकां हें मेळ्ळां तें मेळ्ळां म्हणून आमी चिंतून आमी मुस्त एकदम देवान दिलां देवान दिलां देवान दिलां म्हणटा. पूण आमी बावार्थानंत ना जाल्यार देवान कशें दिवचें. त्या खातीरच आमी अब्राहमाक आमी बावार्थाचो बापय म्हणटा. वैगी वय ब्रदर तुमचें नांव घालें मेल्वीन. बावार्थ आसा गी आमकां. बावार्थ कसो येता हां ऐकून ऐकून संदेश आयकोन आनी आयकोन बावार्थ येता. वैगी तो आमी कार्यागात घालूं का. आमी आयकल्ल्या प्रमाणे आमी कार्यागात घालूं का. आमी सोलोवं का त्या प्रमाणे. ते दाळा मात्र बावार्थ आमचे थंय आसा. वैगी ब्रदर वैगी उलयत तरी आमकां दिसनांतल्या संगती विशयांत आसची आमकां 100% खात्री. ती आमकां जातात. आतां आमी एक हुशारनांतल्या टायमार आनी कालें जाल्ल्या टायमार आमी खंय वेता फस्ट धाकटो देवा सरशीन नांगी हां हां पत्यदा वय आमी वास्तवीक आमी डॉक्टरा सरशीन वेता. पूण डॉक्टरा सरशीन गेल्ले ते दाळा आमकां कालें जाता. थंय आतां कालें करतात आमकां परीक्षा करतात आसात म्हूण सांगतात. ते दाळा आमी कालें करता भियेता भियोन आमी कालें करता. अशें दिलंय आमी सांगता न्ही सगळ्यांक सगळ्यांक सांगता. सगळ्यांक म्हाका अशें आसा म्हाका तशें आसा. ते दाळा आमी देवाच्या उतरार आसां की देवाच्या उतराच्या भायर आसता. उतराच्या भायर आसा. हां कालें जाता. देवाच्या उतरार आसां की देवाच्या उतराच्या भायर आसां. आतां आमकां 2 तिमोथी 1:7 घाल. आं प्रगट केली. आतां आयकूंक संदेश आमकां भावार्थ उत्पन्न कसो जाता. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. पूण इंग्लिशान बरें आसा तें.
घालूंक जाता कितें नाही कमत वय परतून परतून आमी तर एकच पोटी नाही आणि तू एक पोटी बरय ते तर संदेश आयकोन म्हणून मात्र बरयलां पूण इंग्लिशान तें परतून आनी परतून आसा आयकोन आनी आयकोन आमी एक पुटी आयकल्ले कुडले आमी मतीक समाधान मेळ्ळें आनी सोडलें खंय पावलें ब्रदर काले म्हणटात तरी आमी कालें करीचें आयकोन आनी आयकोन आनी परगटी करीचें आमी आमचें काम तें आसा दोन आसा तातूंत एक आयकोन आनी आयकोन आनी आमी परगट केल्ले निमती भावार्थ faith cometh by hearing and hearing by the word of God आणि एक कसं असतं ते ॲम्प घे हां वय Praise God, praise God, praise Lord. And antu bare asa. So faith comes from hearing, and what is heard comes by the message concerning Christ. Praise God. Praise the Lord. आम्ही कितें देवाच्या उतरार संदेश आमी आयकत आहोत संवसारी संदेश नाही देवाच्या उतरार कितें आसा तो संदेश आनी आमी तशेंच आमी आयकल्लो संदेश आमी मुखार दिवंका आमचें कामंत संवसारी आयिल्लें कामंत तें आमी संवसारी संगतेंत आमी आसो न्हू आमी तो संदेश मुखार व्हरिना तरी आमी देवाचें काम आमी करिना म्हणून जालें संपूर्ण जायना म्हणून जालें आमचें थंय वैगी तरी ब्रदर कालें करूं का तुवें कालें करूं का आतां तुवें हांगा आयकल्लें देवाचें उतर तुवें कालें करूं का दुसऱ्यांक तुवें सांगोंक आसा वैगी 2 Timothy 1:7 घाला ब्रदर देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड तरी आमी आतां संवसारी संगतेंत खलय एक मॅसेज आयकता जावंक पुरो आमी डॉक्टरा सशीन वेता जावंक पुरो आमच्या फॅमिलीन कसले मनीस समस्या येतात ते दाळा आमी कालें आमी कशें कान घेता तें कशें कान घेता सिस्टर कशें कान घेता आमी आमच्या फॅमिलींत एक प्रॉब्लेम जाता आमी कशें कान घेता सिरियसली जाता सिरियस देवा तावन येता गी नाही ताचे वर पयलें कालें जाता काली डायरेक्ट देवाचो उडास येता गी वय ते उडास येना ओके पूण आतां ते दाळे एक सिच्युएशन एक एग्जाम्पल तुमी एक डॉक्टरा सशीन गेल्यात डॉक्टरान तुमकां टेस्ट केलें तुमकां म्हण न्हय दुसऱ्यांक कोणाकी टेस्ट केलें एक रिपोर्ट दिले अले पुरो समस्या दिले ते डॉक्टरान सांगतना तुमी कालें म्हणटात तर कालें म्हणटात ओके म्हळ्यार पिडा ओके म्हणून गे वय वय पूण तुमकां आतां फुडान जाल्यार डायट दिता वय गी अलें करीचें ते दाळा तुमकां कालें जाता तुमकां हें आतां अशें करूंक गी इतल्यो गुळयो कान घेवंक गी
या हांवें केदाळ हांगसर काणगेचे ते येता की ना मतीन नाही सर हांवें फस्टाक म्हणचें वय ताका काले म्हणटात ताका काले म्हणटात वरी फियर बेजाराय आनी बे वय गे तरी आमकां कोलो आत्मो दिला देवान दैरासो हां स्वनियंत्रित देवाचो आत्मो दिला बळवंत आत्मो दिला देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना मागीर वरी म्हळ्यार कालें तेंत म्हळें ते केदाळ स्ट्रॉंग जाता देवाच्या उतरां चिंतून देवाची उतरां उसारन नाल्यार नियाळून वय गे पूण ते दाळा तुमकां एका टायमाक तुमकां बे येता गे तुमी ते दाळा कालें करतात आं तुमी कालें आतां तुमकां एक थंय डॉक्टरा सशीन जालें तुमी भायर आयल्यात भायर आयिल्ले कुठले तुमची शेजारन मेळ्ळी नाल्यार सयरी मेळ्ळी कालें करतात तरी ते दाळा तुमी आं आं ना देवाक दुरसाना वय पूण हांवें हांगा देवाचे फॉल्ट विचारूं ना वय ते दाळ आमी खंयचें उतार उलयता म्हूण नेगेटिव्ह वर्ड उलयता हांव नेगेटीव वर्ड उलयता आमी देवाच्या उतराच्या विरोध उलयता वय गी वय आतां मुन्यो काले म्हणटा पळया 18:21 मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरता ती तिचे फळ खावंक पावतात प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड खंय पावले आमी हां डॉक्टरा जावन खंय पावल्या आमी केदाळा आमी उसारचीं उतरां ती आमकां मरण हाडूंक पावतात मरण म्हळ्यार आमी कुडीन मरचें न्हय पूण आमी समस्यांनी पडचें आमी ताका त्या नेगेटीव उतरांक आमच्या भितर आसलेल्या पिडेक आमच्या आसलेल्या समस्यांक आमच्या कश्टांक आमी फ्यूल दिवचें ताका आमी कितले बोटी उसारता तें तेंत घडोवन येवचें आमच्या जिवितांत त्या दाळा तूं देवाचें उतार उलयताय हांव देवाच्या आशिर्वादांनी भरलां हांव देवाच्या बेसांवांनी भरलां म्हाका कांयच पिडा ना हांव क्रिस्ताची कूड जावन आसा हें उतार म्हळ्यार तुका तसो परिणाम कशें आसता मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा गी तरी तें देवाचें उतार कालें म्हणटा आनी हें मरणाचें उतार कालें म्हणटा संवसारांत आमी जियेतना दोन तरांचीं उतरां उलयतात देवाच्या उतरांची समजोनी आसले आनी देवा सोवे संपर्कार आसले मनीस केदाळा आमकां समस्या येतात कश्ट येता पिडा येता कितेंय जाता त्या दाळा देवाचें उतर मात्र जिवीत मात्र उसारता आमी जिविताचीं उतरां उसारल्यार आमी ताचें फळ खाता आमी मरणाचें उतर उसारल्यार आमी तसो फळ खाता तरी आमचीं उतरां वेरी केअरफूल आसाचें की आमी उलोवचीं उतरां आमी देवाच्या उतरार आसा गी म्हणून आमी केदाळाय चिंतीची आमकां राग येतना आमी उलयता समस्या येतना आमी उलयता एकामेका दुर्साता आनी आमी तेंत फळ खाता संवसारांत पडोल ब्रदरान सांगलें
देवाच्या उतरांत आसल्या मनशाक समस्या येतातच. सैतान तितलो इजिली सोडिना. पूण देवाचें उतर आनी देवाचो आत्मो आमचे सवें आसा, त्या खातीर आमी भियेचें म्हणना. त्या खातीर 2 तिमोथी 1:7 स्पश्ट सांगता, म्हाका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, म्हाका बळवंत, मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत. आमी त्यात हातूंत आमचें स्वानियंत्रीत करूंक जाता. आमचे कसले कश्ट आयल्यार आमकां ते इजिली आमी टॅकल करूंक जाता. इजिली म्हूण न्हय, देवाच्या उतरार आमी आसाव जाल्यार त्या उतरा प्रमाणे आमकां तें सोल्युशन मेळटा. पूण आमी संवसाराची उतरां उलोवन संवसारांत आमीच ती गजाली आमी कुटुंबाक सांगून आनी कोणाक सांगून आनी कितें करन, ताचो फळ आतां 10 जाणांनी उलयल्यार तें कालें जालें. आतां ये मनीस आसा, एक ये म्हणून, त्या ये मनशाक असली पिडा आसा म्हणून एक सांगतात. ते दाळाक तांणी घरच्यांनी घालें करचें, ह्या ये मनशाक अशी अशी पिडा आसा, तें आसा, हें आसा, डॉक्टरांनी कशें आतां कालें करचें समजना तें हें. आमी देवाच्या उतरार येवच्या बदलाक आमी वेताव आमच्याच बळान, आमच्याच स्वासक्तेन आमी तें कंट्रोल करूंक येता. ते दाळा आमी पडता. आमी देवाच्या उतरार आसून देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडल्यार आमकां असले समस्यांक आमी पडल्यार आमकां तातूंत भायर येवंक कळटा. आतां आमी हांगा देवाचें उतर सांगता, आमच्या जिवितांत प्रॉब्लेम येना म्हणून न्हय, पूण आमच्या जिवितांत ही प्रॉब्लेम आयल्यार आमी देवाच्या उतरान आमी कशें तें आमी सोल्युशन फायंड आवट करता, तें इम्पॉर्टंट. आमच्या फॅमिलींत तशेंच आमकां प्रॉब्लेम्स येतात थोडे. आतां म्हजो पूत जाल्यार बँगलोर आसा, एक फावटी ताचें एक्सिडंट जालें. एक्सिडंट जाल्ले ते दळा ताचें आमी कांय भिवूं ना. देवाच्या उतरांत पयलें येवच्या पयलें जाल्यार हांव ते दाळात गाडी स्टार्ट करून बँगलोर वतालो, हांव वचूं ना. कित्याक देवाचें उतर आमकां आमी देवाक काम करूंक सोडिचें. तें देवाक आमी सोडिना, अवकाश दिना, आमच्याच बळान आमी वेता आनी आमी परतेक पसता. आमी तें सिच्युएशन, आमी ती एरिया आमी देवाक समर्पिचें. तें आमी चिंता आमी केल्लें कुडलें तें सोल्युशन मेळटा म्हणून. आतां पळया तुमी, डॉक्टरांनी केल्ल्या ट्रिटमेंटाक आनी देवातावन जाल्ल्या बरेपणाक परमनंट सोल्युशन खंयचें आसा म्हणून तुमी चिंता. वय आनी एक एग्जाम्पल दिता. म्हज्यात दुयेचें, ताका डॉक्टरान सांगलें सर्जरी करीचे, ताका तशें आसा अशें आसा. आमी त्या टायमार देवाच्या उतरार आसले. हांव बँगलोर तो डॉक्टर येयल्लो हांगा, ताचे कडेन कन्सल्ट केलें आमी. ताणें सांगलें बँगलोर या सर्जरी करी, हांव थंय हें तशें अशें म्हणून. वगेत रावले आमी, खंयचेंय उलोवना. आमी कन्सल्ट केलें, आमीच ब्रदर्सांनी आनी पुरा मेळून थोडे.
ते दळा आमी देवा वयर सोडलें, देवाक हँडल करूं. आमी आमच्या बळान कांय करूं ना, आमी सर्जरी करूं ना. चिडूं बरें जालें. आमी देवाच्या उतरार आसा जाल्यार मात्र बावार्थ म्हळ्यार तें आमकां दिसना त्या संगती विशयंत आमकां 100% खात्री. बावार्थ तसो काम करता. आमकां घरी येताले, आमचे कडेन मेडिकल इन्शुरन्सूय आसलें, आमकां घरी येताले, पुरो फ्री जाताले. आमी करूं ना. ताचे उपरांत चेडूं बरें आसा. आतां पुरो मॅचाक आनी पुरो वेता तें इंजिनियरींग करता, सदांय स्कुटरार वेता कॉलेजीक. बरें आसा, कालें आसा. आमी देवाचेर आमी सोडिना, आमी आमच्या खुद्द बळार वेता. त्या खातीर आमींत सांपडचें. देवाचें उतर क्लियर म्हणटा, तुका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. तुका बळवंत म्हळ्यार हर एका सिच्युएशनांत तुवें खंयच्या पाड सिच्युएशनांत ती तुवें डिसिशन कान घेवंक जाता. देवा कडेन सोडिचें आमी देवा कडेन सोडिनासतना आमच्याच बळान आमी खंय करूंक घेता, तातूंत कालें जायत गोत्तू ना. आमकां त्या खातीर आमकां देवाच्या उतरार आयल्या उपरांत आमकां कश्ट आयल्यार आमी देवाच्या उतरार हँडल केलो ना. देवा सोबे निरंतर संपर्क आमी सोडूं ना. आमकां इल्लें बरेंपण मेळ्ळें, आमी घरा बसल्या ना. आमी आतांय वेता, मिनिस्ट्री करता, कोणाक हेल्प जाय तें करता. आमी देवाचें उतार दिता. हांगा म्हयन्यांत एक पटी येवन हांगा देवाचें उतार दिता. हें आमकां जाल्लें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक सांगाचें. हें देवाची महिमा, देवाक दिवची आमी महिमा. देवाक आमी अर्गां स्तुती भेटयचे. अर्गां जेजू तुका केदाळ, अर्गां पवित्रत्म्या, अर्गां बापा तुका. आमच्या अर्गांचें जायचें. आमी दी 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 म्हणून मागचें. म्हाका बरी भलायकी दी, म्हाका तें दी, म्हाका हें दी. आमचें यंत जालें. आयतान कान घेवन मागचें, दी देवा, दी देवा. देवा सोदतो आत्मो आमचे भितर आसा. जेजून कालें म्हणलें, म्हजे वरवीं वर्ती कामां तुमी करतल्यात. आमी करता गी. आमी कालें करता. आमी काम करता, खाता, जेवता, मस्त मजा. देवान आमकां ताका धाडलें गी संवसाराक. समस्या येताना आमचे कडेन काही येना. मागीर आमकां काही गोत्तू ना. देवाचीं उतरांय गोत्तू ना, तीं उतरां कशीं काम करता ती गोत्तू ना. देवाच्या संपर्कार नातल्यार ती उतरां म्हळ्यार कांय जायना. म्हळ्यार आमी देवाक यूज करचें. थोडे सांगतात आमकां फोनार आनी पुरो, आमकां देवाचें उतार दिल्यार पुरो. आमी म्हणूनच आसता. तुका जेजू विशयन कांय गोत्तू ना, देवान कितें केलां गोत्तू ना, पवित्रत्व म्हळ्यार कालें गोत्तू ना, तुका खंयचेय सिस्टम गोत्तू ना, देवाचें उतर कशें काम करता म्हूण गोत्तू ना.
तरी कशें तुका देवाचें उतर म्हण दिल्लें कुठलें काम जाता की मागीर म्हणटात त्या ब्रदरान एक उतर दिलें आनी तुका हें काम जावना मागीर आनी एका ब्रदरा अशीं येतात आनी एक पाद्र्या भाशेन वतात सगळ्यांनी गुंचंत समाधान ना तेंत गल बजर 2 Timothy 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवून मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत म्हळ्यार कालें सेल्फ कंट्रोल. सेल्फ कंट्रोल म्हळ्यार कालें इसारियत माईक म्हळ्यार आमच्या नियंत्रण आसा म्हणून आत्मो तो दिला आमकां. आमी केदळ आत्म्या सोवें चलतांव तेंत आमचें स्वानियंत्रीत आमकां बँक इंतावन येता आं आमी संदेश आयकतना आमकां बेन दिसता कळ्ळें एक पाड संदेश आयकतना आमी कितें थोडे फावटी पळयता त्या संदेश तोय एक संदेश आमी पळोवन सोय त्या दाळाय आमकां बेन दिसता पूण आमकां बळवंत आत्मो दिला पूण आमी कालें करता त्या आत्म्याक कनेक्शन ना. आतां वडोल ब्रदरान सांगलां 3 पार्टांनी मनशाक रचलां खंयचे पुरा पार्ट आसा की ना खंयचे पुरा पार्ट आं आत्मो प्राण मन आनी कूड ते प्राण आनी मन एक आत्मो मात्र देवा कडेन संबंद दवरता केदाळा आमी आत्म्यान आमचो संबंद आसता आमच्या मनाक आनी कुडीक आमच्या मनाक आनी आत्म्याक केदाळा आमचो संबंद आसता. आतां एग्जाम्पल एका घरा टांक आसा एक टांक आसा घराची पायपलायन पुरो जाल्या ताका म्युनिसिपालिटीन प्लॉटा भितर कनेक्शन दिलां ओके आमी घरांतोक लाग पुरो तयाराय जाल्या सकाळी जालां उदक सट्टा उदक येना कित्याक उदक येना पायपलायन टांकी तावन हांगा पुरो जाल्या घराक पुरो जाल्या घरा भितर बाथरुमाक तेणे येणे पुरो गेल्या म्युनिसिपालिटीन उदक सोडूना न्हय म्युनिसिपालिटीच्या लायनी तावन टांकी पायपलायन करूं ना आमचें जिवीत अशांत जालां आमच्या आत्म्यांत तावन आमच्या मनाक आशिल्ली ब्रिज कट जाल्या ती ब्रिज कट जाल्यार तुज्या आत्म्यांतय आशिल्लीं बेसांवां नाजाल्यार देवाचें उतर तूं कितें संदेश आयकताय तें काम करना
त्या खातीर केदाळे ती ब्रिज आमी केदाळे एस्टाब्लीश दवरिचे, नाजाल्यार आमची परिस्थिती टांकीन हांगा घरा टॅप ऑन करतना थंय उदक ना. प्लंबर बरो जायचे काही. त्या खातीर आमकां आत्मो म्हणलो देवा कडेन कनेक्ट आसता. आमी केदाळय देवाचें उतर आमी कितलें खाता, आमी कितलें सेवता देवाचें उतर, तेंत आमच्या भितर काम करूंक सोदता. आतां एग्जाम्पल आनी एक दिता हांव. आतां एका टांकीन मस्त मेळ्ळें उदक आसा, तें आतां कशें आमी क्लीन करता? मोटर घालूंक जायना, कालें करताय. हां, आतां टांकीन मेळ्ळें उदक आसा, आमी ताका बरें उदका बदलीचें. कशें बदलूचें? मेळ्ळें उदक खाली करीचें. आतां आमच्या आत्म्यान मेळ्ळेपण आसलें तें आमी खाली करीचें जाल्यार कालें करीचें. आतां चिंता आमची टांकी आत्मो, कालें करीचें ताका. हां, देवाचें उतर आमी आयकाचें आनी आमी उसारीचे केदाळा मात्र. नाजाल्यार आमच्या तोंडांत तावन येवची मेळींत उतरां. आमचें चिंता आसचेंत मेळ्ळेंत. त्या खातीर जिजून एक कडेन सांगलां बायबलांत, तुमी कितें खातात तातूंत तुमची कूड मेळी जायना. वय गे कालें तें खंयचें ब्रदर? आमी कितें भितर आमच्या तोंडांत भितर वेता तें आमकां मेळयना, आमच्या तोंडांत तावन भायर येता तें मनशांक मेळयता. प्रेज गॉड, Praise the Lord. प्रेज गॉड, Praise the Lord. प्रेज गॉड. Praise the Lord. Thank you, Jesus. वय गे इजी आसा गी, वय कष्ट आगी, ना देवाच्या संपर्कात रावंक कष्ट आगी ना. प्रेज गॉड, Praise the Lord. प्रेज गॉड. आमी एकपोटी देवाच्या संपर्कांत आमी संबंध जोडल्यार भारी इजी आमकां. पूण ते एस्टाब्लीश जावंक आत्म्यांत न्हू आमच्या मनाक आसची ब्रिज एस्टाब्लीश जावंक इल्लें कश्ट. कित्याक म्हळ्यार आमी संवसारी संगतींत इतलें बरोवन आसता गे, आमकां रेस्पॉन्सिबिलिटीच चड दिसतात. आमकां संवसारांत जाय आमी करी आसलीं कामांत आमकां चड दिसतात. ह्या वरवीं आमी देवाचो संबंद उणो जाता आमचेरशी. एक पटी आमी ते संबंध आमी जोडून आमी तातूंत एक चलोवंक सुरू केल्यार त्या मेटांनी ताचे उपरांत तुमचें जिवीत पळया. आमकां आतां देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत कसल्या सिच्युएशनारी ना, भिरांत ना, कश्ट म्हणले दिसनात. कश्ट आसात आमकां, पूण आमी कांय त्या कश्टाक वरी करना, आमी भियेनात. देवूच ताच्या मनशांची जतन घेता. वो ती सुकणीं आनी कितें जानवरां तांकां पसिना गे देव, तांणी पुंजावन दवरलां गे. पळय काल्याक बोम मारतात, उठयता. पळय तांकां जाल्यार हुस्को मनशांक उठयचे आळशी जाल्यात म्हण. आमी मनशांनी लेकावर्ण वर्त कंत बेजाराई कर्ण मनीस
पाड जालो, आपली भलायकी पाड करून कान घेता. आमकां जिवनान कांय अशे भलायकीचे समस्या नात. कित्याक आमकां बेजार आयत ना. एक दीस एक मनीस मेळ्ळो म्हाका. तो म्हणलो, हांव खंय फंक्शनाक गेल्यार खंय सैऱ्याक गेल्यार म्हाका म्हज्याच घरा येवन न्हिदाचें. त्या दाळा मात्र म्हाका न्हीद पडची. हांवें विचारलें काल्याक. ताका तो म्हणलो, ना म्हजें घर तें. हांवें म्हणलें, आमकां खंय न्हिदल्यार न्हीद पडटा न्ही. त्या खातीर आमी आनीकी संवसारी सैमान मरोवं ना म्हणून अर्थ. आमी चिंताव ह्या संवसारांत आमकां हजारांनी वर्सां हांगात रावूंक गा म्हूण. संवसार आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी मागीरचें मागीर पळय. आमी जिजून केल्लें कार्य आमी पातयेनाव. जिजून कितें केलां म्हणून आमकां गोत्तू ना. पवित्र आत्मा आमचे संगत आसा म्हणून आमकां गोत्तू ना. आमच्या भितर देवाचो तो आत्मो आसा म्हणून आमकां गोत्तू ना. आमी आमचे इतल्याक जियेवन आसा. पैगी आमकां फॅसिलिटी जायचे. बरें घर जायचें, बऱ्यो गाडयो जायचे, बरें आस्त बदीक जायचें, भुरग्यांची बरें शिकप जायचें, भुरग्यांक बरें काम मेळाचें, भुरग्यांचो लायफ बरो सेटल जायचें, युरोपाक धाडिचें. आमी हातूंत आसा. आमी संवसारी संगतींत आसा. देवान हर एका मनशाक स्वातंत्र्यान रचला. आमी म्हणूंक पुरो तें आमचें भुरगें, आमचें म्हजें म्हणून. आमचें न्हय. आमी स्वतंत्र. आमी पाटी येतना सर्गा वसा जाल्यार आमची एक झडती म्हूण आसा गी. एक लॅक बरो येयला गी आमचें बरो. तें लॅक आतां म्हजें बायलेचें हांवें दिवंक जाता गी. जायना. तरी आमी स्वतंत्र गी ना. आमी स्वतंत्र न्हय. आमकां कोणाचें लॅक दिवंक ना. आमचें मात. हांव म्हज्या बायलेचें लॅक दिता म्हळ्यार देव आयकता गी. त्या खातीर आमी समान जायचे. आमी समान जाल्यार मात्र आमच्या पेले जावंक पुरो. म्हळ्यार आमच्या घरचीं मनशां समान जावंक जातात. आमी देवाच्या उतरार आयिल्ले दळा सुरू अशेंच जाल्लें घरा आमगेर. हांवें केदाळ हें टिचींग आयकतालो. आयकून हांव घरा तें हें देवाचें उतर आमी सकाळीं ब्रेकफास्टाक बसचें सांगता, जेवणाक आनी पुरो बसचें सांगता. भुरग्यांक आनी सांगचें हांवें देवाचें उतर हें अशें म्हूण. बायल म्हणून हें का जालें, हाका का जालां, वो येदोळ उलयनातलो अशें म्हूण. इल्लें तेंप आमचें इल्लें जालें. पूण हांवें सोडूं ना. हांवें तशेंच हांवें टिचींग घालूंक सुरू केलें. मागीर ताणें टिचींग आयकूंक सुरू जालें. मागीर सांगातात आमी रेतीरेक अशेंत रेतीरेक आयल्या. तुमचे बरी आमी रेतीरेक आयल्या. आमी देवाच्या उतरांत आयल्या. सकास कंटिन्यू रेतीऱ्यो गेल्यो. देवाचो मोग कितें म्हूण कळ्ळो. देवान आमचे खातीर कितें केलां म्हणून कळ्ळें. देवान आमकां ताचीं भुरगीं करून कान गेल्यात म्हणून कळ्ळें. जिजून ताचें आमकां शीस करून कान गेल्यात म्हणून कळ्ळें. देवाची सुवार्ता आमी परगट करूंक गा म्हणून कळ्ळें. आमी उसारचीं उतरां कशीं आसाचें म्हणून कळ्ळें.
आमची जिणी बदलली. हे एक प्रोसेस. आतां ब्रदर उदय हांगा केदाळाय म्हयन्यांत रेतीर जाता. 4 दीस आमचे हांगा रेतीर आसता. ब्रदर आसता हांगा. प्रेज द लॉर्ड. केदाळाय ताका देवाच्या उतरांचे कितें म्हणून कळ्ळें. सत कितें म्हणून कळ्ळें. मनशाक सत कळटा मुसर कश्ट आसा. पूण एक पटी सत कळ्ळें. सत म्हळ्यार कितें. सत म्हळ्यार कितें. जेजूच्या राजाची बरी खबर. देवाचें उतार. सिंपल सांगचें जाल्यार देवाचें उतारत सत. त्या खातीर पळया जिणी बदलूंक चड टायम लागना. हांव देवाच्या उतरार येवच्या पयलें आमी मस्तू संवसारी मनीस जावन आसलो. देवाच्या उतरार आयल्या उपरांत म्हजी कंप्लीट जिणी बदलली. पयलें म्हाका कोणी एक कालें धाकटें उतर सांगल्यार राग. इवन हांव बीपीच्यो गुळयो काण घेवन आसलो जाल्यार त्या टायमार 9 वर्सां हांव बीपीच्यो गुळयो काण घेवन आहलो. देवाच्या उतरांत येवन म्हज्यो गुळयो आनी पुरो रावल्यो. थँक्यू. हांवें ताचे उपरांत 3 फावटी टेस्ट केलें. नॉर्मल असो. आतां म्हाका राग येता पूण मुस्तू न्हू. मुस्तू न्हू. पूण त्या खातीर म्हणचे आमी देवाच्या उतरार निरंतर आसाचे. त्या खातीर आमचो स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो आमकां दिला. स्वनियंत्रीत. ती ब्रिज आसल्यार मात्र आमी स्वनियंत्रीत जाता. नाजाल्यार आमी वायलंट. पयलीं हांव मस्तू वर्सां भायर आसलो मनीस. भायर गोत्ता तुमकां कशें कामां जातात. परफेक्शन हर एका संगतीन. हांव एक हॉनेस्ट मनीस आहलो मात. एकदम हॉनेस्ट आनी हेल्पिंग एकदम कोणायकी. त्या ऑनेस्टी धर्मानंत म्हाका कंपनींत बरीं पोजिशनां मेळ्ळीं. पूण देवाच्या उतरां आमकां कशें नॉर्मली कशें आहलें आमी आसां पळय तशेंच आसलो. चड हें नातुल्लो. पूण म्हाका खंयच्याय कामांत परफेक्शन. खालें हांव करतां म्हाका तें करेक्ट जायचें. नाजाल्यार हांव म्हज्या कामाच्या म्हज्या सकयल्या मनशांक कोणायक सोडिनातलो. इवन म्हज्या घराय सोडिनातलो. पूण देवाचें उतर आमकां तशें म्हणना. तूं परफेक्शनाक वच म्हणून देवाचें उतर म्हणना. आमी देवाच्या उतरांत आयल्यार मात्र आमकां चेंजीस जावचे आमच्या जिणेंत. कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळा परफेक्शनाक वता. मुखलो मनीस तितलोच तूं परफेक्शनांत आसाचें पडटा. आमकां मेळचे सक्कडी मनीस कितलेक आसना. तेदाळा आमचें एग्रेशन जाता. एग्रेशन म्हळ्यार डिस्प्यूट जातात एका मनशांतून आनी एका मनशाक प्रॉब्लेम येतात उलोवण्यान. पूण देवाचें उतरांत आयल्यार आमकां हर एक आमचें जिवीत आमी कितें सरता त्या जिवितांत एक बरो अर्थ मेळटा. संवसारांत आमी जियेतना आमकां मस्तू हें आसात. टेम्पटेशन्स येतात. देवाच्या उतरांत आसल्यारय
मस्त टेम्पटेशनां येतात, कुटुंबांत आमकां प्रॉब्लेम्स येतात. कित्याक आमी कितें उलयता देवाचीं उतरां वयर उलयता तें तांकां बरें दिसना. त्या खातीर सांत पाऊल म्हणटा तुमी आत्म्यान चला म्हूण. आमी आत्म्यान चलता गे. आमी संवसारांत थाका इल्लें सामान जावचें बरी, हाका इल्लें सामान जावचें बरी बॅलन्सींग करून चलता. पूण तें देवाच्या राजांत एक्सेप्ट आसा गे. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. रोमन्स 10:17 घाल ब्रदर. हां ते उडल घाल ना गे. संदेश ऐकून भवर्त कसो उत्पन्न जाता. ऐकून उडल घाल्ले न्ही माय. संदेश ऐकून आनी ऐकून परतून परतून ऐकून. 1 Peter 2:24 घाला ब्रदर. वाचतात गे सिस्टर. आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां वोवयलीं. ताज्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्यात. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक. तरी आमची जिणी कशी आसाची पवित्रपणाची. पवित्रपणाची म्हळ्यार देवाच्या उतरार आनी देवाच्या संबंदार. व्हेरी इजी, व्हेरी सिंपल एक्चुअली. ते आमी भायर देवाच्या उतरार नातल्ल्यांक मात्र कश्ट. कुर्सायल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पदकां वोवयलीं. आमी पदकी घे. हां पदकी घे ब्रदर. मागीर हांगा देवाचें उतर घालें म्हणटा. आनी आमची पातकां कुर्सार काण गेल्या. मागीर तरी जेजू आयिल्लो वेस्ट जालो तुजे खातीर. ब्रदर चिंतूंक पडलो. आं करेक्ट. आमी देवाचें उतर कितें म्हणटा. आमी पदकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पदकां वोवयलीं. वैगी आमची पदकां ताणें वोवयलीं. आमी पवित्रपणां जियोवच्या खातीर हें उतर आमकां क्लियर म्हणटा. आमी केदाळ हें उतर आमी मेडिटेट करता आनी हें उतर आमी समजता. त्या दाळा आमकां कळटा आमी पवित्रपणां जियोवच्या खातीर कुर्सायल्ले आपल्या कुडींत आमची पदकां वोवयलीं. कोणें वोवयलीं? जेजून वोयलीं. तरी जेजून आमची पदकां काडल्यान गे पुरा. पळय गे. आतां हें उतर गोत्तू जाल्या उपरांत आमी कशें जियेचें? जिणी बदलीचें. जिणी बदलीचें जाल्यार कालें जायचें. चिंता बदलीची. आमी चिंता बदलीची. चिंता बदली ना जाल्यार आमी जिणी बदलूंक जायना. ताच्या गया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. आतां डॉक्टर जाय गी. आतां डॉक्टर जाय गी सांगा. येत्त उतरार आमी दुवेक सर्जरी करूं ना. आमकां उतरां गोत्तू नासतना आमी देवाच्या उतराची समजोनी नासतना
आमी कश्टात आमी चिंता आमी संवसारांत हें कॉमन आमी डॉक्टर आशिल्लेचें आमी पिडेंत ओळवळचें आमी तें करचें हें करचें पुरा हे संवसारांत चलच्यो संगती म्हणून आमी चिंता कोण मनीस भावार्थान जियेता जिजून केल्लें कार्य सतमानता भावार्थान जियेता आनी देवाचीं उतरां ताचे भितर आसात देवाचीं उतरां ताचे भितर काम करतात देवाची आशिर्वादां ताचे भितर काम करतात त्या दाळा तो मनीस ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणून म्हणलें उतर ताका जाता Praise the Lord. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी भावार्थान नांव भावार्थ कितें म्हणून गोत्तू ना भावार्थ म्हणून आमी आतां बोरवशाचें उतरां उलयता दी देवा दी देवा दी देवा दी देवा आनी खंयत हांव दिवचें देवान कुर्सायिल्ले आपल्या कुडीन ताणें सर्व आमचे कश्ट आमचे दोंगर म्हणटा हांव ताका आमी आमचे प्रॉब्लेमां आमचे सक्कड ताणें कान गेलां आमी गोत्तू नासतना या आमी हांगा दंडळता ब्रदर कांय डावट आसा की नाही तुम्ही मस्तू चिंतूंक पडल्यात त्या खातीर हें उतार पयलें गोत्ता आहलें गी तुमकां ना न्ही हें बायबलाचें उतार म्हण तेत खातीर आमी सांगा सिस्टर आमकां उतरांची समजोनी नासली ब्रदर आमकां ఎంత अशें म्हळ्यार ह्या खातीर अशें आसा म्हणून करता वाचतना आयकलां आमी वय जें जाम करप पूण कशें काम करता म्हणून आमी गेले म्हाका आयले मागीर समजालें वय प्रेज गॉड आमी देवाक अर्गां दिचे ह्या कारण कित्याक म्हळ्यार जिजून मागल्लें आसा देवा कडेन ल्हानांक तुवें हे गूट उक्ते केल्ल्या खातीर तुका अर्गां बापा आमी केदाळा हे अर्गां मागणें दिचें अर्गां स्तुतीचें मागणें जायचें आमचें आमकां देवान सक्कडी केलां सक्कडी करून दिलां ताचे उपरांत ही आमकां जानवायाच्या आभावान आमी गुंते आसा देवाची उतराची समजोनी ना ते देवाच्या उतरां आमचे भितर कशें काम करतात गोत्तू ना जोशुआ 1:8 घाला तुम्ही Praise God. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. जोशुआ म्हळ्यार वळखतात की जोशुआ ओल्ड टेस्टमेंटांत आसा तो मोइजे वट्टू ताका मोइजेक एक देवान मिशन दिल्लें कालें इस्रायल परजाक शाबितायेन इजिप्तांत सोडून हांगा हाडूंक ते दाळा तो मोइजेक तो एसिस्ट करनासलो देवान ताका सांगलें आनी मोइजे उपरांत ताणेंत सांबाळ्ळें ती जबाबदारी वाचा सिस्टर धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर तान तूं बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताजें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें प्रेज गॉड प्रेज गॉड आतां धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक म्हळ्यार खंयचें देवाचें उतर देवाचें उतर पवित्र पुस्तक न्हय वय पूण तें आमकां इजी आहा गी धर्मशास्त्राचें
सगळें पुस्तक आमच्या वंटाचेर दवरूंक आं ना, कित्याक म्हळ्यार तितलें इजी ना, मुस्त आसा न्ही वय. पूण आमकां इजी म्हळ्यार कालेंक म्हळ्यार आमी जिजून कितें केलां तें सत मानून न्हू, जिजून कितें बाबार्ता विशीं शिकयलां तें आमी मानून घेवन आनी आमी वडोल सांगलें नितीवंतपण, रायट वीथ गॉड म्हणून. देवाचोच स्वभाव आमचे सवें आसून आमी देवा सवें चलचें. ते दाळा आमी देवाच्या संगी हातूंत वाचता. वैगी ताचे उपरांत आसा मर्सी आनी कालें काकळूत कुरपा आनी पुरो आसा. पूण सदांच तुज्या वंटाचेर कशें दवरचें? कन्फेस करचें, आमी उसारचें, आमी वाचचें, तातूंत वेळ पशार करचो आनी आमी कितलीं जाता तितलीं उतरां आमी खाण घेवची आनी आमी दुसऱ्यांक दिवची. आमचे भितर उतरां नात, आमकां ते देवाच्या उतरांचो अर्थ गोतू ना, तरी आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाता की. कालें ब्रदर, दिवयेत गे आमी. आं आतां तूं कितलीं उतरां शिकलोय? आं आमी सदांच वंटाचेर दवरिचें म्हळ्यार आमी ती कन्फेस करचें, आमी उलयचें त्या विशयांत, आमी उसारिचें. घडये घडये आमी जावं पुरो काम करता, आमी कालें करता, ते दाळा आमी आमच्या मना भितर आमी उसार नासाचें. तें आमी आमच्या भितर आसा जाल्यार देवाचीं उतरां ताका म्हणचे आमच्या वंटाचेर दवर. तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायेन, थंय एक सत्रायेन म्हणून दिलां. सत्रायेन पाळचे खातीर देवाच्या उतरा प्रमाणे मात्र ताचो अर्थ करून काण घेवचे. आमी आमच्यात समजोनेन काण घेवन सो न्हय. आमकां मजत दिला, आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा की आमकां पवित्र आत्मो येता वेता की आसा, खंय आसा पवित्र? भितर आसा. आमकां केदाळा मेळ्ळो पवित्र आत्मो? स्नानावरवीं आमकां तो पवित्र स्नाना वरवीं आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा. जिजूक पवित्र आत्मो केदाळा आयिल्लो? ताका पवित्र स्नान दिताना तो पारव्या रुपी परव्या रुपी आयिल्लो. त्या खातीर आमकां पवित्र आत्मो आसा. त्या पवित्र आत्म्याक आमी आयकाचें. आतां आमचें मागणें कशें आसता? आमचें मागणें कशें आसता? संवसारी मागणी आसता. संवसारी वय, बट कशें आसता आमचें? म्हाका बरें कर, म्हाका दी, तें कर, हें कर. आमी तेर्स म्हणटा, आमोरी म्हणटा, देवाचें उतार वचता सक्काळ म्हणटा, मागीर लास्टाक आमेन मोगाळ पुत्रा सोवें. वय गी तें मागणें गी, तें मागणें गी. मागणें कंप्लीट जायचें जाल्यार कालें जायचें. देवाचे उतार आसता ते तातूंत. देवाचें उतार आसा जे मागीर देवाच्या उतरांत थाळ पडटा ते मागाज. आमी ताळ पडचेंत मागता सोड. बायबल म्हळ्यार देवाचें उतार तशेंत ताळपड देवाचें उतार आमी वाचता. पूण आमी मागणें जाल्या उपरांत, आमी म्हळ्या उपरांत देवाक आमचे कडेन उलोवंक सोडता गी मागीर तरी मागणें कंप्लीट जाता गी. म्हजें परफॉर्मन्स हांवें म्हज्या बळान, म्हज्या सक्तेन हांवें म्हळां, पूण देवान ताचें जाप दिल्या गी. देव आमचे कडेन उलयला गी. आमी केदाळा देव केदाळा मात्र मागणें कंप्लीट जाता.
आतां मयचेक देव उलयतालो पोरण्या सोल्ल्यांत वय गे 10 कमांडमेंट्सांनी पुरा दिल्ले थंय पुरा देव मयचे मात्र उलयतालो गे मागतालो गे वय गे देव सांगलें आयकतालो देवाचें इन्स्ट्रक्शन पाळटलो हां देव ताचे कडेन उलयतलो आमी देव उलोवंक सोडटा गे देवाक आमी बारी बिजी आमी 10 मिनटांनी मागणें दडा बडा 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 म्हळें आमेन म्हळें मोगाळ पुत्र सोवें जालें आमचें मागणें राप्पा TV ऑन राप्पा जेवणाच्यो वाटल्यो मेजर डायनींग टेबलार समाधानंत ना आमकां सवकास येना आमी वन वे ट्राफीक सीदा हेचेंत नो स्टॉप मोदें देव उलोवंक अशें येता पूण आमी आयकना आमचें चिंता आमी मागले कुडले देव आमकां दिता म्हणून आमकां बरवोसो वय गे बावार्थ आसलो गे थंय बावार्थ ना हां मागणें म्हळ्यार केदाळय उडास तोरीचे वन वे न्हय 2 वे आमी देवा कडेन आज उलयना देव आमचे कडेन फाल्यां उलयता फाल्यां उलयना परवां उलय केदाळा म्हणी देव आमी देवाक राखोन रावचें उलोवंक आमी कालें करता हांव हे कडेन विजीट केल्ली आमी उलोवन आसा अशेंत एक तो घरचो वडील आयलो मनीस तो ताच्या रुमान TV पळोवन आसलो मनीस आयलो आमचे कडेन इल्लें हांव उलयलो आमी उलोवनूच आसा घरचीं दुसरीं मनशांनी वो सीदा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी मागणें स्टार्ट केलें म्हळ्यार सांजेचें मागणें ताचें तेरसां बरी आमी चिंतूंक पडलो कालें करता मे बी तांच्या वेळार इतलोच वेळार मागणें म्हूण सोड आमी देवाक लिमिटेड करता आमी देवाक इतलोच तूं टायम दिवचो 7:30 वरां रामवरी 3 वरार कालें तेर्स हें देवान पुरो सांगलां गे जालें आमी नियमां पाळन आमी देवाक मानवोंक जावंकूच जायना उपादेश आतां देवाचे उपादेश जिजून आमकां खंयचे दिल्ले मोग करा ताचे वर न्ही पयलें नाही सगळ्या तुज्या आत्म्यान मोग कर पेल्याचो मोग कर आमी खंय आमी नियमां पाळच्यार नियमां पाळले कुडले आमी देवाक मानवाल्या म्हणून चिंचे व्यर्थ आमी चिंता संवसारी सक्तेन एक मनीस 7:30 आमोरी तेर सुरू केली 8 वरार मुग्दून तो ताच्या कामाक TV पळोवंगी आनी कालें पळोवंगी बसल्यार ताणें नियम पाळले म्हणून ही आमची व्हडली मिस्टेक देवाची उतराची समजून इंतना देव लिमिटेड नाही अनलिमिटेड देवान आमकां बंदडेंत घालूं ना देवान आमकां फ्री सोडला आमकां अधिकार दिला संवसाराचेर आमी देवाक ही बंदडेंत घालूंक येता देवा हांवें 7:30 मागणें म्हणचे 8 भितर हांव कंप्लीट करता तूं आमचें मागणें आयक हें जावन आसा आमचें मागणें
3 वरार टी व्ही घाली तेर्स मुळो खंय आसा आमी जियोवची जिणी व्यर्थ आमी जियोवची जिणी कलिगी जिणी जियेता आनी आमी हे सोयेचे मागणे म्हणून आमी चिंता आमी देवाक मानवता म्हणून आमी मानवता की देवाक पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां मस्तू नियम आहले 600 एबाव नियम आसले तातूंत एक नियम पाळिना जाल्यार मनीस नियमशास्त्राच्या शिरापांत येतालो पूण जिजून केदाळा कुर्सार केलें ताणें कार्य तेदाळ आमचे शिराप ते हे नियमशास्त्र पुरा ताणें कांय त्या विशयन सांगून ताणें काल सगळें मोगा वयर बांदून हाडलें देवान केल्लें तेंच काम देवाची मांडावळ संवसारांत सलानांतल्या तेदाळा उपरांत जिजू येवन तीच मांडावळ ताणें आमकां सांगली आमी नियमां आतां आमी हर एक आमची जिणींत नियमां जाल्यात इतल्याच वेळार न्हांवूंक केशें इतल्याच वेळार टी व्ही पळोवची इतल्याच वेळार थंय येचें इतल्या वेळार ऑफिसा येचें तेंच जालें आमची सगळी जिणी तीच जाली खंय आसा संतोश खंय आसा खुशालाय आमचें जिवीत खंय आसा त्या खातीर देवाचें उतर स्पश्ट म्हणटा देवाच्या उतरा तांतू बरयलां तें तुवें सत्रायण पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तुज्या तोंडान तावन देवाचीं उतरां येयची आमच्या तोंडांत येवचें घालें संवसारी उतरां तो हुशार ना तो बरो ना ताका एडमीट केला गई तो आत्तां मरता गई ताका वेंटिलेटरार घाला गई हें उतर तो बरो जाला म्हणून आमी बाबाडटान कित्याक म्हणना आमी बरो तो बरो जाला म्हूण कित्याक म्हणना आमी शिकोना ते पासता जन्वायेच्या आबावा लागून म्हजी पर्जा नास जाता म्हणटा देव यंत कारण देव सुरसुरता जन्वायना मनशाक आनी ताचीच जन्वाय वापरता आनी ताणें केल्ल्यांत सामा म्हणटा हें जावन आसा संवसारी मनशाचें जिवीत केदाळा मनीस देवाच्या उतरार येता देवाच्या मोगांत आसता देवाच्या सांगातपणांत आसता ताका काकळूत कुरपा हें सर्व मेळटा काकळूत म्हळ्यार कालें कुरपा दुसरें काकळूत म्हळ्यार कालें आं दयाळाय ताका खालें दयाळाय म्हळ्यार खालें सिंपती गी तुवें दयाळाय म्हळ्यार सिंपती येता आमी कितें केलां देवाच्या विरोध आमी कितें देवाच्या विरोध आमची साल समकण तें हें पुरा तें देवान
जेजू मार्फत कॅन्सल केला. आमची पातकां, आमचे सगळे शिराप ते हें पुरा ताका म्हणटात काकळूत. कुरपा म्हळ्यार घालत हय ग्रेस इंग्लिशान जालें आं समा आमी फावो न्हय तरी देवाची सकत सामर्थी म्हज्या तर्फेन उपयोग करचो अधिकार म्हजी काकळूत कर देवा. आमची काकळूत केल्या की ना केदाळा केल्या खुर्सार तरी आमकां उडास ना गे जिजून खुर्सार मेल्लो आनी खुर्सार काकळूत केल्ली तरी आमी कित्याक मागता परते काकळूत कर देवा म्हूण. आं आमी खंय आसा पळय गी सगळें देवान जेजू मार्फत करून ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडन सगळो ताचो जीव पिठो करून सक्कड करून ताणें आमकां करून दवरला पूण ताचो अर्थ आमकां गोत्तू ना. आतां पाताक म्हळ्यार घालें आं देवाच्या विरोध काम करची सकत पाताक पातका वरवीं कालें जाता. ब्रदर तुमी उलयनात काय उलया आमकां उलयचें बरें जाता खुशी जाता. देवाचें कनेक्शन सुकता हय पातका वरवीं आमचो संबंद पाड जाता. पैकी आतां संवसारी रितीर आतां आवय बापाय मदें आवय बापाय आसतना भुरग्यां मदें कांय सडून यें जाल्यार कालें जाता संबंद तुटता गे पाड जाता तुटचे मागीर पूण संबंद पूण देवा आतांय पातकांत हांव आमचो संबंद तुटतात पूण तशेंच आमी केदाळा देवा थंय पाटी येता तेदाळा ती वेंचीक पुताची वापर करता गे तुमकां कशें तो येवन पटलून धरता पुताक सगळें लुकसाण केल्ल्या पुताक तो देवाचो मोग आमकां देव राखोवन रावता. तूं कितेंय केल्यार तुजे तावन तुवें संबंद तुटचो सोड न्हू देव केदाळे संबंद तुटोवंक आशेना. देव केदाळाय आतां आदाम आनी एवेन पाताक केलें पाताक केल्या उपरांत ताणें कालें केलें ताणें तांकां कश्टिलें ना ताणें ताका करी येता जालें वैगी पूण ताणें करूं ना कित्याक वडोलो हांवें स्क्रिप्चर घाल्लें देवान संवसार आमचे अधीन दिला
ताणें कितें सांगलां तें उतार तो पाटी काडिना. फूल फ्रिडम दिलां. विंचोवन आमच्या हातांत आसा. बरें जाय आनी मरण जाय, जिवीत जाय की मरण जाय की, हें विंचोवन आमच्या हातांत आसा. तातूंत देव इंटरफेर जायना. देव तुका फोर्स करना, पूण देव तुका राखून रावता. देवाचो मोग तसो. आमी पाता कर, आमी लिपचें सोड न्हू. आतां आदावानी येवेन पाता केल्या उपरांत ती लिपोवंक गेली, वैगी लिपली. कित्याक? तांचे संवसारी दोळे उक्ते जाले. वैगी संवसारी दोळे उक्ते जाल्ले कुडले लज भोगली तांकां. त्या दाळा देवानंत तांकां तांचो मान दांपोवंक एका हाचें न्ही कालें सामणें काडन तांकां मान दांपोवंक दिल्लो देवानंत. आमचो देव मस्त बरो, पूण आमकां देवाची खरी वळख नासतना, तें सत कितें म्हूण गोत्तू नासतना आमी आतांय ते नियमां पाळन आमी चिंताव आमी देवाच्या मोगांत आसा. म्हाका देवान तें दिलां, देवान हें दिलां, येंत म्हणटा हांव. देवान दिल्ल्यांत संतोष आसता. संतोष म्हळ्यार इंग्लिशान जॉय म्हणटात. हॅपिनस न्हय, जॉय म्हळ्यार इट इज नेवर एंडींग. हॅपिनस इज लिमिटेड. त्या गडितांक मात्र सीमीत आसता हॅपिनस. जॉय म्हळ्यार कंटिन्यू केदाळा तूं जॉय तातूंत तूं अनुभव करताय ते निरंतर जॉय टील द एंड. समजलें गी? समजता गी? क्वेश्चन आसात गी? आं क्वेश्चन आनात गी? रोमन्स 5:12 काडा. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसाराक पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरनी आयले. अशें सर्व मनशांनी सिस्टर वयर पाताक अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. तरी पळया, एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी पातका बराबर मोरनी आयलें. मोर्न म्हळ्यार कालें. मोर्न म्हळ्यार कालें. डेथ गी तें मोर्न न्हय एक्चुअली. तुवें देवात हांव संबंद तुटयले ते दळत तूं मोर्न. केदाळा तूं देवाचे संबंद तुटयताय तेन्त तूं दुसऱ्या वाटेक चल्लय म्हणून अर्थ. जिवीत आनी मरण जिबेच्या अधीन आसा. आतां कालें उलयल्या मनीस मरता गी ना. केदाळा देवाच्या संबंदांत हांव मनीस चुकता तेन्त मरण. त्या पातका बराबर मोरनी आयलें अशें सर्व मनशांनी सिस्टर इल्लो वयर अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान
मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तरलें. सगळे मनशा कुळ. आतां जेजू कोणा खातीर आयिल्लो? आमच्या खातीर म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुळा खातीर. सगळ्या मनशा कुळा खातीर. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. खाली क्रिस्तांवांक न्ही, मानवा कुला म्हणून सांगलां कन्नडान. सगळ्या मनशा कुळा खातीर आयिल्लो देव. कित्याक? मनशाक रचल्लें कोणें? मागीर मनशान पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तरलें. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. तरी आमी आतां कशें आसा? पदकांत आसावंगी? आं? पदकांत आसावंगी? तरी जिजून केल्लें कालें. आं? जिजून कालें केल्लें. 5:19 घाला ब्रदर. रोमन्स. हां वच. जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर्व मनीस पाक्की जावंक पावले, तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतले. सक्कडी म्हणया आमी. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट स्क्रिप्चर. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां कळा जे जिजून कितें केलां म्हणून. हांगा कळटा. जशें एका मनशा, सक्कडी म्हणया, जशें एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर्व मनीस पातकी जावंक पावले, तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतले. आतां पावले गी? पावल्यात. केदाळ आमी जेजून केल्लें कार्य आमी सत मानता. जेजून दिल्ली शिकोवन आमी आमच्या जिणेंत पाळटा. ते दाळा आमी बावार्थ सांगाता आमी सर मनीस नितीवंत जावंक पावता. त्या खातीर जेजून बावार्था विशयंत शिकोवन दिल्ली. जेजून आयल्या उपरांत बावार्थ म्हणलें. हर एका संगतींत तुज्या बावार्थान तूं बरी जाली, तुज्या बावार्थान तूं बरो जालाय, हें म्हणलें. आतां आमचो बावार्थ काम करता गी? वय. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. रोमन्स 4:17 एक. अशें पवित्र पुस्तकेंत बरयलेलें आसा. हांवें तुका जायत्या जाणांक असो बाप नेमला. वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या, अस्तित्वान नातल्यो वस्तू अस्तित्वाक हाडटल्या देवाक ताणें सत्मरलो, देखून बसावणी नीज जावंक जाय. वय गे. आतां देवान दिल्ल्यो बसवण्यो बाकी उरल्यात गी ना. जिजू सोवें त्यो कंप्लीट जाल्यात. आतां हें पवित्र पुस्तक जायत्या जाणांक असो बापय कोणाक केल्लें? अब्राहमाक. कित्याक? तो भावार्थी मनीस आसलो. तो सदांय वचून नेकेत रामेसतालो आनी रेवेक पळोवन खुशी जातालो. सदांय यंत काम आसलें ताचें. त्या खातीर आमी केदाळा आमच्या अंतू भावार्थान आमी पातयेता खंयचेय ते आमकां जातात.
बावार्थान पातये नांव बावार्थान नांव आमी त्या दाळा खंयचेंय जायना आमचें. Praise the Lord. प्रेज गॉड, Praise the Lord. प्रेज गॉड, Praise the Lord. प्रेज गॉड. Praise the Lord. कांय क्वेश्चन आसात गी? एंड प्रेयर करता आमी प्रेयर करया. मोगळा बापा अर्गां तुका दिता ह्या घडये पसत तुवें आमकां शिकयलां तुजें उतरां तुजो गूट आमकां तुवें शिकयलां जायते एग्जाम्पला वरवीं तुवें आमकां शिकवून दिलाय त्या खातीर अर्गां तुका पवित्रत्म्या जेजू तुवें आमचे खातीर केल्लें कार्य आमकां तुवें सत्मानून त्या भावार्थान आमी तुजी शिकवण मानून घेतल्या त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता हें मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन.